हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी? सगळीं बरें आहाय न्हू? आयज तुमकां वेजिटेबल सूप रेसिपी दाखयता. हांवें घेतला हांचोय कांदो, टोमाट, कॅरट आनी बटाट आनी फ्रेंच बीन आनी मॅक्रोनी आनी तेल घालून फोण्ण मारतलें. आनी होणा हांव आलें लसूण आनी एक सांग घातलें आनी 2 मॅगी. आतां कांतून सगळें रेडी करता, मागीर दाखयता तुमकां. आतां वेजिटेबल कांतून जालें. आतां फोण्ण मारता. तेल घालता. 3 स्पून अशें तेल घायलां. आतां कांदो घालता. एक मिडियम कांदो घेयला. आतां टोमाट घालता. आतां सांग घालता. लसूण घालता आनी आलें घालता. हें कित्याक घालता मातशें थंडी बी आहा न्हू, तीख मातशें जावपा जाय म्हूण घालता. आनी भुरग्यां बी घालता जाल्यार घालूं नाका. भुरग्यांक वयता जाल्यार आलें लसूण सांग घायनाकाय. तांकां मातशें लायट दिवपा जाय न्हू भुरग्यांक. आतां फोण्ण भाजून जालें. आतां उदक घालता. एक बावल पयलीं घायला आनी आतां होच बावल घालता. आतां मॅगी घालता. मातशें ओण बी आहल्यार मॅगी घालें, नाजाल्यार मीठ घालें. आतां मॅक्रोनी घालता. आतां धांपून दवरता. करपाक येयलें म्हणटकीर मागीर वेजिटेबल घालतलें. आतां बॉयल येयला, करपतो येयलो. आतां वेजिटेबल घालता. थंयच्यान केबेज कुसान घालपा जाता, बारीक कट करून. आनी दाट जालें जाल्यार उदक घालें. कित्याक शिजोता शिजोन उदक उणी जाता. हांव आनी उदक घालता आनी हाफ बावल घालता उदक. तर म्हगेले 2 बावल उदक जालें. आतां परतून मातशें धांपिता. आतां सूप आमगेलो जावपा जालो. हे टायमाचेर तुमी चॅक करें मीठ बी घालपाक. आनी हांवें 10-12 मिनटां शिजयला. थोडें मीठ घालता. आनी दाट बी जाय आहा जाल्यार परतून उदक घालपा जाता. आनी मागीर उदक घायलें जाल्यार परत काडय.
आनी सूप रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक करें, शेअर करें आनी कमेंट करें, फॉलो करें. आतां आमगेलो सूप रेडी जालो. गॅस बंद मारता.